खंयचे एक आमी काम करताले तांचे एक हट म्हणटात जिद्द हे करूनच हांव सिद्ध जातलो अशी एक भावना एटिट्यूड आमी डेवलप करता. लौकीक आमच्या जिवनांत तसो भावना आसा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार एकलो ग्रॅज्युएशन करता, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करता, की वाडीक करता, मुंज करता, हें करता म्हणटा की घर बांदता. तशें आध्यात्मीक साधन करतलो म्हूण जिद्द कितलो घाल्यार आतां पळय करता आसाचे बट कॅज्युअल. क्वेश्चन कळ्ळें तुमकां? तें तुमकां हट आसा की साधन करतलोच म्हण हांव. बरें आतां कशें घर बांदता करता म्हळ्यार घर जायना. तशें आतां देव मेळटा की साधनेंत हांव परफेक्शन प्राप्त करून घेता तें हट जावं ताका. आनी तें हट लास्ट टायम आमी कॅन्सिडंटांत घेतिल्लें तें चल्लेलें. पळोवपाक कसन ना ताका पूर्व जन्म संस्कार ताका आनी ताका गुरुजी म्हणटा तें पयलो प्रश्न येता ताका शिक्षण ना, बॅकग्रावंड समजना, जाती पाती धर्म हें पळय आयिल्लें थंय. जाल्यार तो म्हणटा म्हगेलो आतां गॅरज पळय हें कोणें करता की पळय आनी जाल्यार नाका म्हळ्यार जाय तर कळ्ळें नतो बस तशें ताणें तशें केलें ना. म्हळ्यार हाका ताका एक हट आशिल्ली हांव गुरू हें प्राप्त करून घेतलो म्हाका शिक्षण जाय म्हूण आनी मागीर गुरूक ताका दोळ भरून येता तागेले पळोवन घेवन असो लोक आसा की म्हूण. तशें देवाक दोळ भरून येवका खंय देवा तूं जावका तूं कसलें मेळना म्हाका कसलें घेना तूं हांव म्हगेलें साधन तूं म्हूण जायना म्हूण कितलो लोकांक हट आसा जाल्यार तें हट म्हण आमी पयलें आतां कशें ना म्हळ्यार ना म्हणच्यान भंय म्हळ्यार भंय म्हणच्यान मे बी प्रिपेर्डनेस ना आमगेलें यू आर प्लेस इन सच ए कंडिशन त्यामुळे ती बुद्धी येना जाल्यार कितें करता आतां सडन अशें हांव म्हणना बट एक तुमी आतां करतलो म्हण एक तुमगेलें एक फर्म डिटर्मिनेशन तुमगेलें पुरो उरता तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार मनशाक तेंच लक्ष उरता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार एक आतां खंय टेंपल घे एक बांदकाम म्हूण आशिल्लें जालें थंय डिटर्मिनेशन आशिल्लें आनी गुरू थंय पळयता आनी हें म्हाका खबर नाशिल्लें गुरुजीन 2-3 वेळा नोट केलें आनी लोकांक सांगलें ताका डिटर्मिनेशन स्ट्रोंग आसा म्हूण तो करतलोच म्हण करता म्हळ्यार तो करतलो म्हळ्यार इंडिविज्युअल अशें म्हणना हांव तें एटिट्यूड परत लोकांक येवता. सो देव प्राप्तीक की आध्यात्मीक मार्गान प्रगत करता आसल्यार हें कसलें की पळय आयलो तें आयलो हें पळय आयदन पळय जायना. आतां रेग्युलरिटी जाय हांकां सिन्सिरिटी जाय पंक्च्युअलिटी जाय पळय आमकां जाय हांगा तें लॅकींग आसा आमगेलें आतां तें हक्क खंयचे खंयचे लॅकींग आसा तुमी लिस्ट करात आनी यू ओन्ली हॅव टू ओवरकम द लिमिटेशन. तुमी तेका लिमिटेशन भायर क्रॉस करून घेवन येवका. आमी जस्ट आमी सांगता थंय पळय पॉयंट सांगून आमकां सामकी अवेरनस क्रिएट केलें दॅट यू आर लॅगिंग म्हूण तुमगेलें तें डिटर्मिनेशन फर्म ना म्हूण हांवें सांगलें. आतां हॅविंग नोन दीस तुमी तें स्टेप्स घेवका न्ही तें सो आतां आमगेलें डिफेक्ट कसो आसा हें शॉर्ट कमींग पळय सांगिल्लें आसा. सद्य देवान पळय अनुकूल दवरलें आमकां हें वय की न्ही दवरलें पळय आमी म्हणून आमकां कोण दिसतालें आमकां हें कंडीशन आसा तें कंडीशन आसा मे बी हेल्थ प्रॉब्लम मे बी फॅमिली प्रॉब्लम बट आमी कशें घेता म्हळ्यार स्ट्रिक्टली स्पिकींग फ्रॉम स्पिरिच्युअल पॉयंट ऑफ व्यू देवान प्रत्येक तुमकां कसलो घटन जिवनांत पळय तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी तुमकां बऱ्यापणाक केल्लें आसता देवान बट आमी कसो घेता आमी नॅगेटीव वेदर घेताची. आतां कितले लोक तुमी पॉजिटीव वेदर घेताची. आतां एक उदाहरण घेया कोण घरांत मेला आमी कशें करताची देवान अशें करनाशिल्लें तशें करनाशिल्लें म्हूण देवालो एक हिडन प्लॅन आसा. देव कोणाक वायट करना हें म्हणून तुमगेलें मानून दवरता. आतां देवाक कोणाक जीव काडूंक काम ना काय ताका तुमकां त्रास दिवचें ताका काम ना काय ताका काम आसता हें परत तशें न्ही. सो तुमी आतां हें कल्पना करता की कशें की म्हळ्यार देवाल खंयचे तरी आमी कसले तरी जाल्यार पळय कसलें तरी एक हें आसा म्हूण योजना आसा आमगेलें बरेंपण आसा म्हूण आनी हें तुमकां फर्म उरता की देव कोणाक वायट करना म्हूण गॉड डजंट हार्म एनीबडी. देवान कोण हार्म केल्लो आसता कोण हाणटा काय तुमी
पण ते वायट केलें की देवान खंयचें एक एग्जाम्पल दाखया तुमी. आतां आमी तें एक टॅग लायतात ताका, देवान अशें केलें तशें केलें, तें आमगेलें कसं म्हणटाचें अल्पज्ञान म्हणटा न्ही, त्या निमित्तान आमकां पुरो असो विचार येता. सो देवाल्या विशयांत आमी व्हड मन दवरता, व्हड न्हय तो, व्हड आशिल्लें तो व्हड विशालच उरता. देवालें हृदय कितलें विशाल आसा, तागेले बद्दल आमगेलें तें हृदय मन सुद्दां तितलें विशाल उरता. आमी नॅरो मायंडेड नॅरो हातेर घेवन देवाल्या वताचे तेन्ना आमकां कशें तो मेळटलो. सो तशें तुमी परत लोकांना आयज कसलेंय डेवलप करपाक म्हळ्यार तें नॅरो मायंडेडनेस म्हणटात तो संकुचित भावना ते परत सोडून गेलें विशाल बुद्दीन व्हरता. म्हणून ताका वसुदेव कुटुंबक म्हणटा, पुरो लोकांक साथ घेवन पुरो लोकांक हें करून घेवन वचून आमी प्रयत्न करता. सो ताजे खातीर अध्यात्म लायनान तूं फस्ट तुमगेली ड्युटी कशें की म्हळ्यार तुमगेल्या मना वयर तुमी विजय प्राप्त करून घेवपाक. शंकर का विजय मना वयरी विजय, यू हॅव टू कॉन्कर युअर मायंड. आतां एक तुमी आन्सर करता वचा, वेदर यू हॅव वन द मायंड, तुमगेल्या मना वयली तुमी ना पण इनिशियल आमी हांगा स्ट्रकअप देता. आतां मना वयर विजय प्राप्त जालें तें म्हणटाची तें मन तुमकां गुरू म्हूण तेंच काम करता आनी गुरू भायर वचका म्हूण ना. आतां गुरू कसले सदकें म्हळ्यार तुमगेलें मन आनी तुमी गट्टी जालें ना तुमगेलें, केन्ना तुमगेलें मायंड कंट्रोल येता तेन्ना देव भितर एंट्री करता. तेन्ना देवा सोदका गुरू सोदका म्हूण ना. सो पयलीं तुमी आतां हें करून घेवता म्हळ्यार पूण हें बरें सिंपल टिप्स सांगता. व्हड कठीण आतां हांवें सांगिल्लें कशें कठीण आसा की तुमकां कांय कठीण ना न्ही, बट करण्याचें कठीण कांय ना कडलें, ताका पयस लागना हें कांय ना, लाक्स कम मनच पुरो. म्हळ्यार आनी पुरो कसलें नासता, पुरो मनांचें आनी कसलें नाका हांगा, पयस नाका तें नाका, मन आसलें पळय पुरो पुराय जाता. आतां आमी गुरूलें साधन करताना 5 पयशांक वयर सकयल पळयता आसतना पयशे नाशिल्लें साधन जालें की ना, जालें. म्हळ्यार साधन एक पयसोच जावपाक अशें म्हणून कांय ना. इच्छा जर आसल्यार तो गुरू वेवस्थीत करता. थोड्या मुखांतर हेल्प करता देव, तूं साधन कर म्हणून घेवन. सो तशें आमी हें मनांत फर्म दवरून घेवका. मना वयर पयलीं तुमी थेंब करा म्हणटा न्ही, कशें एक सुण्याक आनी थेंब करता पळय तशीं मना वयर तुमी विक्ट्री म्हणटा न्ही, विजय प्राप्त करून घेया. तेन्ना तें मनच तुमकां वाट दाखयता. आतां आमी परत कशें जालें की म्हळ्यार मनच सांगता आसता, मन म्हळ्यार देव हांगा बसला, हें कर तें कर म्हणटा आनी तो सांगता पळय योग्यच आसा. आतां प्रत्येक आमी सांजसान उदाहरण सांगता तुमकां. हांगा तें परत रस्त्याक काम केलें न्ही, रस्त्याक काम हांव परत कसो केलें म्हळ्यार तें परत तो वेस्ट काडून उडयता. सांजच्यान फातर घेता परत हांव काडून दवरलें तें. तेन्ना परत लोकांक विचित्र दिसलें, कसलें परत काडून दवरता म्हूण, वेस्ट न्ही तो पुरो, उपयोग ना म्हूण. मागीर आतां पळयलां आमी तें कसलें आमी तें सेव केल्लें आसता पळय कितलो उपयोग जालो म्हळ्यार परत लोक आतां आसता ताचेर वयर. म्हळ्यार आतां खंयचें एक घडये येता मुखार कसो म्हण आमकां गोतूर ना. आतां एक तशें घे तुमी, एक कश्ट आयलें बेगीन कश्ट तुमी आतां पळय कश्ट म्हण आज घेतात. सो लोकांक तें फातर बट करतना कसो मेळ्ळें की म्हळ्यार हें कसलें म्हूण वेंचें एक काम आसता. सांजसान तेल्ले परत वेंचून काडला तें रस्त्याक क्रश जाल्लें आसता न्ही तें, नाल्यार वचता शिंता परत खंय कोण लकयता तें पळयलें आनी कितलें यूज केलां. म्हण पुराक कशें जावपाक म्हळ्यार पयसोच जावं म्हण ना. तें मन आनी तुमगेलें मन जर करेक्ट आसल्यार भावना उद्देश जर सम आसा देव हेल्प करता. सो ताजे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार स्वार्थ नाशी देवा खातीर लोकां खातीर केलो देव ऑलवेज वीथ यू. आनी आज आमी हें परत सक्सीड कशें जाता आसा की म्हळ्यार तें देवा खातीर लोकां खातीर करता म्हूण स्वार्थ आशिल्लो आसल्यार केन्ना कितें पडता आशिल्लें. आनी वयर येना स्वार्थ आसल्यार कोणें वयर येना. सो परम म्हूण केन्ना आसा त्या दृश्टीन तुमी करता, देव म्हूण हे दृश्टीन तुमी करता. सो हाजी देवा वयर फर्म विश्वास दवरता तुमकां तुम परत लोकांक दवरता. आतां तुमगेलो विश्वास कितलो आसा म्हूण म्हणटाचे. नास्तीक म्हळ्यार आमी कशें म्हणटाची देवा वयर विश्वास ना म्हूण. बट आध्यात्मीक दृश्टीन आमी कशें म्हणटा की म्हळ्यार तुका वयर विश्वास ना तूं नास्तीक म्हूण, देवा वयर न्ही. कोणा वयर विश्वास ना आसा की ना
समज सांगा. म्हाका दिसता तुमकां 100% विश्वास ना. हां आसा. व्हेरी गुड. आतां कोणाक तुमगे वयर स्वता विश्वास आसा कळ्ळें, हें स्टार्टींग पॉयंट. आतां तुमगे वयर विश्वास ना, देवा वयर विश्वास कशें येतलो सांगा तुमी? येत की म्हळ्यार तुमी फस्ट कितें करता, विश्वास दवर हांव करतलो. हय, देव सोडून दिना, दॅट आय एम ऑन द करेक्ट लायन. हें परत तुमी करता, दॅट वॉट यू आर डुईंग इज करेक्ट. दॅट्स वॉट आय एम टेलिंग. हांणी तांणी कसलें सांगो आमचे साधारण मार्ग आसून ते बरें लोकांनी बरें त्या दिवसात तांकां एक किडनीची टेस्ट आशिल्ली. तो डॉक्टर येयलो, ताणें केलो पुरो बरोवन दिलेलो कसं टेस्ट करता म्हणून. पुरो रिपोर्ट पुरो रेडी आसा. तो डॉक्टर येना, हो डॉक्टर येना. आमी कशें केलें, आमी एक डॉक्टराक वचून ताका रिपोर्ट करपाचें कसं तोंदर आसा म्हणून पळयलें जाता म्हणून. ती सिस्टर म्हणली तुमी मातशें साध्य ना, अपॉयंटमेंट ना तुमगेली. तुमी आनी त्या डॉक्टराक वचपाक जाल्यार तुमी दनपार दनपार येवन ऑफाची एंट्री करून त्या डॉक्टराक वचपाक. तुमकां तुगेलो डॉक्टर जाल्यार हाय तूं कॅज्युअलिटी वचून एडमीट जावका आनी थंय ताण पुसतो तशीच तेन्ना येवन तुका पळोवचें. तो डॉक्टर तूं थंय आसता म्हणलें. हांव म्हळ्यार आमी हें करुया, फायल एंट्री करुया. तो नाका की फायल ऑफास येवचें नाका, ते तुमगे लिंगर डॉक्टराक दाखोवया. तो रिपोर्ट कसो म्हणून पळयत ना म्हणून आमी थंय हॉटेलार कॅन्टीनार जेवलीची आनी मिगे लागता ते गेलीची. 3:30 घंटे गांव तुमकां म्हण म्हणाली सिस्टर कडेन आमी थंय गेलीची. थंय वतना तसो हांगा डॉक्टर येयलो. आमी लेखिल्लें ना तो कोण. सिस्टर येवन म्हणली तो डॉक्टर येयलो म्हण आमी हांव बागेर काम आमगे 1 मिनीट उलयचें आसता रिपोर्ट करपाचें आसता येवचुया म्हण निघली. ताका तो डॉक्टर आमगे डॉक्टर म्हणलो 5 निमिश वेट कर हांव व्हिडिओ कॉलार आसा म्हणून भायर बसली आमी. तागे व्हिडिओ कॉल जाता चमकली आमी. हांव म्हणलें तागे ती सिस्टर जाल्यार अशें म्हणलें आमकां फायल येता म्हळ्यार अपॉयंटमेंट ना, तुमगे अपॉयंटमेंट आसल्यार मात्र येवका नाजाल्यार कॅज्युअलिटी वचून तूं एडमीट जावका. कडेन डॉक्टर येवन पळोवचें म्हणलें तिणें म्हूण हांव कसो करचें म्हणून कळ्ळें म्हणून आमी आनीक डॉक्टर लेगीत फायल एंट्री केलेलें. ताजे भितर तुमी येयली म्हणून कळ्ळें म्हणून हांव येयली. सॉरी आमी येवचें ना तशी तशी जाल्यार आमकां उपाय ना म्हणलें हांवें. ताका ती तो डॉक्टर म्हणलो सिस्टरान तशी म्हणलें हांवें म्हणलें बाई आमकां तो अर्जंट आसल्यार आमी कोणाक वचपा तुमगेली येवका ना. ती आमकां तशी म्हणलें हांवें ह्यो तशी म्हणून ना तिगे कडेन घुराच्या जाताना तशी म्हणलें कॅज्युअलिटी बरोवन वताले कडेन आमकां आनीक एक कश्ट त्या आदीची तांकां तें सांगून घेवन आमी रप्पो रक्का म्हण मेळ्ळो तो डॉक्टर कडेन हांगे रिपोर्ट आनी पळयलें ताणें तूं कांय वरी कर नाका आनी मार्च तूं 9ताक यो म्हणून सांगलें आमकां. म्हळ्यार आमकां विश्वास आशिल्लो देवा वयरी तशी जावन सो तशी आतां देवा वयरी लोकां वयरी विश्वास दवरचें पयलें आमी आमगेलो विश्वास दवरता. आनी तो विश्वास तुमी केन्ना येता म्हळ्यार तुमी केन्ना प्रामाणीक आसाची सत्य मार्गार आसाची तो परत जावका पडटा. हे कपट लोकांलो विश्वास तो आपण विश्वास तुमचा उपयोग पडना. आतां म्हणटा कळंग गोश्टी ताजे खातीर म्हणचें देवान पुरा वेवस्था केल्लो आसा ताजो उपयोग आमकां करचा कळना. त्या उपयोग करता जाल्यार ती बुद्धी आमकां येवका म्हण आमी पुरा पॉजिटीव हाजेर जर गेल्यार पूण तशान हांव म्हणचें आमी पुरा कसं घेता काय म्हळ्यार खंयचे एक विचार की कार्य मना प्रमाणे जाल्यार तें नॅगेटिवली घेताचे तें वचका. मातसो वेळ अशें जाता एक वेळा 1 घंटे 3 घंटे बसल्यार बेज आसता. एक वेळ म्हाका कसं जालें हाजे खातीर न्हय काम नासलें म्हाका रावचें फॅमिलीर सेवा कळ्ळें म्हाका तें कसलें हें जालें म्हणून न्हय तितलें म्हाका सेवा आनी कसलें न्हय कळ्ळें. मागीर कशें देवान मनान जर आसल्यार हांव तशें घेवचें खंय पर्पज आसना हांगा. मागीर हांव खंय पयलीं गेल्यार खंय एक्सिडेंट जावचें कसं कोणाक वचचें तें आनी कसं जाता म्हण हांव तें पडना तो कॉन्ट्रोवर्सी पडना. सो कोणीय तें कॉन्ट्रोवर्सी पडलें जिवनांत खंयचें घटण जाता पळय तें तुमी एनालिसीस करता बसनाकाची बट तुमी करेक्ट आसा की रॉंग आसा इतलें पळय. तुमी करेक्ट जर आसल्यार परत देवाल हाजे प्रमाणे कळ्ळें जावचें एक्सेप्ट करा तुमी. रॉंग आसल्यार तुमकां तुमगेलो चड शार आसना तांचो. रॉंग करून आमी तें जस्टिफाय करचें ना की देवाल प्रमाणे जालें परत म्हणचें ना.
सो पयलीं तुमी तशें म्हणचें, हें परत प्रिलिमिनरी तुमगेले गुण उरता, सत्य म्हळें, नंबीक म्हळें, हें परत तुमगेले आत्मविश्वास हें परत उरता. सो आदी तुमगे वयर जर विश्वास ना, देवा वयर विश्वास येवचे भारी कश्ट येता. पयलीं ट्राय टू हॅव कॉन्फिडन्स इन युवर सेल्फ. आनी आतां हांव तुमकां सिंपल प्रश्न घालता, तुमगे वयर विश्वास आसा की म्हूण. सो सुमार लोकांक म्हळें आसा, थोडे लोकांक घट्ट जाता आसा. विश्वास ना म्हूण कोणाक नांग आसा, बट ताचो कितलो घट्ट जाला तें पळोवया. आतां 21 days क्युरींग करता आमी ताका सिमेंटान, तेन्ना तें घट्ट जाता. तुमी कितले दिवस क्युरींग जावका पळोवया. लायफ लायन क्युरींग जावं जावं आशिल्लें तें एक्चुअली फास्ट जावंक आशिल्लें तें. म्हळ्यार पळय फास्ट सेटींग सिमेंट आयलें. लायफ लॉंग म्हणटा लायफ आमगेलें पुरो आतां खंय उरलें. घालता उरता तशें जालें आमगेलें. उदक घालचे प्रश्न आसप. आतां एंड करता, तुमीच करता तें. उदक घालचें बंद तुमीच करता. सादी ताका तुमी एक लक्षांत दवरता, हे देह म्हणल्या नंतर तांचो दोन एक म्हणल्यार आमी थोडे लोक तीन म्हणटात, जीव, आत्मा आनी देह. मागीर फायनली तो जीव आत्मा ते एकच तें अशें. प्राण म्हणटा तो जीव आत्मा हे परत एकच. तें व्हडलें आमकां तें अंत पडच नाका. आतां तुमकां देह म्हण भावना आसा की आत्मा म्हण भावना आसा? आर यू सोल ऑर बॉडी? सोल. सो जो पर्यंत बॉडी बॉडी म्हणटा पळय ते पर्यंत आमकां देव मेळटा. ते बॉडीली फिलींग आमकां आनी कितें आसा म्हळ्यार बॉडी कम्फर्ट, बॉडीचे फूड हॅबिट्स म्हणा की रेस्ट. चड लोक टायम मेळटा तेन्ना आड पडटा. हांव तें केन्ना ते हॅबिट कल्टिवेट केलें ना, आज पासून कल्टिवेट केलें. कसल्याच त्या टायमाक हें करता, कसलें काम ना म्हण लेगचें न्ही. करता कितलें की काम आसा मनशाक, तें काम तुमी सोदका पडटा. काम ना म्हण न्हिदचें, आळस करचें, पटंग मारचें, हें परत तुमी करलें. सो तुमी आतां हें देह आत्मा म्हणजे देह न्हय, हांव आत्मा म्हण जर भावना लायल्या न्ही, तुमी जाय तें साधन करेत. बट वी आर स्ट्रक अप इन दीस फिलींग ओन्ली, खंयचें हांव देह म्हणून. तें आतां काडा तुमी, हांव देह आनी हांव कोण म्हळ्यार पार्ट ऑफ द गॉड, आय एम द सोल. ताका एक अंश म्हूण आमी धरता. तेन्ना ती प्रगती फास्ट जाता. जाता हें करता तुमगे लागीं हांव एक आत्मा म्हण तुमी भावना करा. तेन्ना आत्मा म्हण नंतर खंयचें तुमगें डिफरन्स येना तांचो. ताका तो हो तो म्हणून दिसना, ताका दिसता एकच देवूच दिसता ताका. ताका हें म्हणून दिसना, तें म्हणून दिसना, हो म्हणून दिसना, सुंदर कुरुपी मांतर कसलो दिसना ताका. ताका दिसता एकूच कोण म्हण देव. तसोच तुमी भावना परत डेवलप करा. आतां उदाहरण पळया तुमी, पुरांत देव पळयल्यार तुमगे भावना येतकी पळया. आनी म्हाका तशें म्हणलें अशें म्हणटा फिलींग येना. तो देवाक पळयता तें फिलींग खंय येता. सो तें तुमी कल्टिवेट करता. तो कसलें करप. बट आमी पळयता, हांव केन्ना तशें करता, तो कसलें म्हणप. सगळें कर्म ताका करता. बट आमी कोणालें हें लेखचे ना तशें. बट ही हॅज टू पे. कोण तशें कर्म करता पळय, एवरीबडी हॅज टू पे. सो आमी आतां टीट फॉर टॅट आमी तें करता गेल्यार आमकां चड दोश लागता. ताका आमगेलें कर्म आसता पळय तें आमी क्लियर दवरचें. सो आज आमी संवसार येताची वता आसाची. आतां कोणाक गोत आसा की कितले वेळ येवन गेले म्हणून आमी हांगा. आतां कृष्णाची कोटी वेळ येवन गेला खंय. कोटी कोटी. आतां आमगेले कितले आसतले पळय. आतां तो प्रश्न न्ही. आतां संवसार येवचें कारण कसं जालें. अनफुलफिल्ड डिझायर्स. खंयचें अतृप्त वासना, अतृप्त डिझायर. पूण ताचे खातीर आमी पुराय डिझायर कमी करता वचपाक. फर्स्ट म्हळ्यार भांगर एक गेलें. हय प्रारब्ध आमी केन्ना न्हय तें. प्रारब्ध म्हळ्यार कशें जाता. आतां तुमी हे एक मार्ग आयले अशें धरा. तुम्हाला ते वायट कर्मात कमी जाता. पयलीं कितें जावंक आशिल्लें. आतां तुमी फ्रॉम युअर एक्सपिरियन्स तुमी एक सांगीत म्हाका आतां. पयलीं आतां कसलें तरी बेनिफीट जालें खंय न्ही. आतां तुमी सर्टन थिंग्स यू आर नॉट डुईंग न्ही, वीच यू आर डुईंग अर्लियर. पळय की न्ही. म्हळ्यार तुमकां तेका अवेरनेस क्रिएट जालें. आतां अवेरनेस इज द बिगिनींग पॉयंट. अवेरनेस जाले नंतर तुमी कसं करता हें म्हाका नाका, हें करना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार पलायन आमगेले कितले लोकांना वचना जाता.
कितले लोक आनी पुरो दोश येवचे पयलीं अनुभव जानात. सो आतां तुमचे कितले लोक आमकां लबत ना गेले आनी तांणीच सांगतात आतां आयडी कशी चुकोवचें म्हणून. आनी एक विचित्र म्हाका दिसता की नास्तीक म्हूण दिसता, कारण खंय की आमगेले तें आतां कॅसेट आयकून घेवन तो म्हणटा आतां आमगेले ते पुरोहिताल कशें चुकोवचें जेवण म्हणटा म्हाका विचार पडला म्हणटा. आमी पयलीं म्हळ्यार पुरोहीत हें पळय अशें म्हणटा आशिल्लीं. आतां पळय खंय कितलो फरक पडटा पळयात. सो दॅट इज वाय खंय तरी फरक पडटा. आयकले निमित्त खंय तरी एक तें फ्लॅश जालें. सो ताजे निमित्त तुमी कसं करता की म्हळ्यार एक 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 प्रकट करता. भांगराचे व्यामोह, वस्त्राचे व्यामोह, हेंच जावका म्हणलें तेंच जावका म्हणलें, तें म्हाका एक पळोवका म्हूण आसा, म्हाका एक खावका म्हूण आसता, तें कसं दवरना. म्हणटा तें हॅव वन डिजायर ओन्ली, दॅट इज गॉड सिकींग. खंयचें देव मेळका म्हणलें एकच दवर घेवन बसा आनी खंयचें नाका. आनी त्या वेळार हें परत कसं जाय. आतां देव जर आयलो हय की न्ही, ताका पळयलें आनी कसं जाय की तुमकां. समजा फाल्यां म्हाळसा देवान येद्र राबली, तुमकां भूक उडगास येतकी, पोटांत उडगास येतकी, न्हिदे कांय खंयचें उडगास येना आमकां, पळयता राब अशें दिसता. तशें एकूच डिजायर उरता तुमगेले कसो की म्हळ्यार म्हाका देव प्राप्त जावका म्हूण, आनी बाकी पुरा मनांतल्यान काडून उडय. नॅचरल कसं जाता जावं तें कसं मेळटा, देवान अनुग्रहान कसं मेळटा तें घेवचें. हेंच जाय तेंच म्हूण आमी बशाना. सो वासना रहीत जीवन काडा. वेन द डिजायर्स आर एलिमिनेटेड ऑर मिनिमायज्ड, तेन्ना तुमगेलें सुखमय जीवन. आनी परत आमी हांगा येनाची. सो आजी आयल्या म्हळ्यार कसं की म्हळ्यार हें उरयलें आमगेलें खंयचें साधन. तुमकां कसलें आयलें हें साधन उरयलें म्हूण आयल्या तुमी आतां, वय की न्ही. म्हूण देवान तुमकां एक चान्स दिला आतां, आचमणी करून. आनी आतां जर नाजाल्यार इफ नॉट टुडे नेवर. आतां आनी केन्ना जायना तुमगेलें म्हूण आतां म्हणचें. आतां खंयचे हेज्या पावल्या पळय आनी विचार करता आसता आमी आमगेलें जायना, करना आमगेलें ना. जाल्यार आतां यू आर एट द फॅग एंड ऑफ द लायफ न्ही, आनी करचें केन्ना. म्हळ्यार स्पीड तुमगेलें वाडोवका. तुमी आनी फस्ट गियर घालून बसले, थोडे लोकांक गाडी बंद पडल्या, थोडे लोक सेकंड गियरार आसात. सो तुमी कसं करता काय म्हळ्यार आदी स गियर आयले, 5-6 गियर टॉप गियरार घालून बसचे सुरू करता. मागचे अशें परत पडले रिकवर करून सोडता तुमी. सो आतां हें लिंक कशें पळया. हें जल्म कसो जालें जाल्यार तुमकां आशास म्हूण, वय की न्ही. सो स्टार्टींग पॉयंट कसो जालें आशा म्हळ्यार वासना. आतां सेकंड स्टेप कशें जाता म्हळ्यार वासना आसून निमित्त कर्म जालें. कशें जालें स्टार्टींग आशा, आशा लेड फॉर वॉट एक्शन, म्हळ्यार कर्म जालें. आतां कर्मा निमित्त खंय जाता म्हळ्यार तुमकां ताजे कॉन्सिक्वन्स अनुभव. आशा, कर्म, अनुभव. आनी तो अनुभव जर तुमकां फेवरेबल दिसता परत तुमकां ताजेर पडटा. आतां उदाहरण जर घेतल्यार संवसारीक एक अनुभव आसा म्हणटात तो आनी संवसारांत पडटा. आध्यात्मीक अनुभव आसता का तेन्ना तो अध्यात्म लायनाका येता. आदी तुमी थोडे वचाक इन्क्लिनेशन कारण कसं की म्हळ्यार तुमगेले कसं ते संस्कार आशिल्ले पयले जल्माक. संवसारीक आसता की तुमगेले थोडे संस्कार आसा म्हूण तुमकां हें जाता. नाल्यार हांगा येवन तें परत करता म्हूण कसं ना. सो वासना, डिजायर्स लिडींग टू कर्मा, एक्शन. एक्शन म्हणल्या नंतर तुमकां अनुभव ताजे रिजल्ट्स मेळटाचे. आनी अनुभव प्रमाण कशें जाता की म्हळ्यार आनी आमी काम करतात. आतां पॉजिटिव्हली घेवया आमी. तुमकां सत्संगा बसका म्हणून जालें की देवाला करका म्हणून जालें. ताजे निमित्त तुमी आयले की घरांत पुजा केली कसं तरी केलें. अनुभव आयलो तुमकां दिसता फाल्यां आनी हांव करता हें. पण जाता फाल्यां हांव करता म्हणून. आतां आनीक पळय लौकीक मनीस एक फावटी कितें केलो ताका पुराय मेळना कळ्ळें फाल्यां आनीक वचचें थंय कळ्ळें थंय कसो मेळटा पळय म्हणून. गॉट द पॉयंट न्ही. तागेलो अनुभव कसो म्हळ्यार खावचें जेवता तसो मेळ्ळें हांगा. नॅक्स्ट टायम आनी कसो नासता वचचें आमी आनी तशें मेळटा आमकां म्हणून तागेलो अनुभव तो. आमगेलो अनुभव कशें म्हळ्यार हें स्पिरिच्युअल फूड आमकां. आमगेलें फूड हें ज्ञान. आतां हें फूड आसा पळय 3 गंटे बसलें कांय कशें दिसता बेजार येना आमकां. तें फूड न्ही खावन खावन कितलें खातले तुमी. सो आमकां फॉर स्पिरिच्युअल हें फूड आमकां खंयचें ज्ञान सत्संग हें फूड तांकां कशें म्हळ्यार बटाट वडा आंबोडे तें फूड आमकां आतां ओंकार येता पळय
खावपा म्हणल्यार खाताच तुवें, अदरवायज यू आर नॉट आफ्टर दॅट. सो आजी आमी हें पुरा कंडिशन ताका कसून कारण करता म्हळ्यार आमगेले पूर्व जन्माचे कर्म तेन्ना प्रारब्ध म्हणे मातसो डिटेल वचका म्हणून गुर्त आशिल्लो तुमकां. कर्म आमी 3 म्हणटाची: संचित, प्रारब्ध, आगामी. मागशींच कर्म, आयचे कर्म एक जाग्यात ते संचित म्हणटा, टोटॅलिटी. आतां कसून भोगता आसा पळय तें प्रारब्ध, आनी तें भक्ती कर्म आसा पळय तें भोगपाचें पडटा. आतां गुरू देव पुरो हें करता जाल्यार कशें पुरांत करचें जायना. तें फायनली तेगेलें हें तें कोणाक कंडोन करता, कोणाक हें करता. आतां म्हणटा पळय फायनली डेथ सेंटेन्स जालें तेन्ना प्रेसिडेंटा लेवल गेले पुरो लोक सोडनात तो, पुरो लोक माफ करनात ते. तशेंच आतां गुरू रेकमेंड कर कसं कर, देव गुरू फायनल वय जाल्यार कशें जाता म्हळ्यार कोणाल प्रारब्ध कितलो भोगोवका म्हूण देवाक गोत आसता, कितलो ताणें भोगता म्हूण. तसो पुरो लोकांक तें क्षीण करचें जायना. जाल्यार आतां देवाल कोण प्रयोजन कसो जाल्यार प्रश्न येता. आतां देवाल केलें निमित्त तुमकां कितें जाता प्रारब्धाचें जें हें आसा पळय तें वेट तुमगेलें पडना. प्रारब्धान कसलें एक दुख्ख आसा पळय, कसलें सफरींग आसा पळय तें तुमकां येना. नाजाल्यार मस्त लोक आमी भोगता आसा न्ही, हें नाजाल्यार जायनाशिल्लें आमगेलें. आशिल्ले कितले रोग आसता पुरो येवंक आशिल्लो आमकां. देर आर सम एग्जांपल्स कळ्ळें. कोणाक तरी 1-2 रोग आसा, ताका स्किन डिसीज, अस्थमा डिसीज, लेप्रोसी, BP, शुगर, सायकीक प्रॉब्लम, पुरो रोगूच तागेले कळ्ळें. आसा देर आर सम केसीस लायक दॅट. सो आतां हें पुरो आशिल्ले निमित्त आमकां खंयचें एक मागीर तें नॉर्मल थोडें उरताचें तें प्रारब्ध आमगेलें. आगामी म्हळ्यार आनीक स्टील येवचें आसा. आनी हें केले निमित्त खंय जाता म्हळ्यार तुमकां मुखार येवचें डायल्यूट जाता हें केले निमित्त. नाजाल्यार मुखार आनी तें घोर आसा केल्लें कर्म आसा पळय. आनी तुमी म्हणटले हांव कसलें केलें ना म्हणून ताका मनांत केलें तेका लागू जाता तें. मनांत तशें हांवें केन्ना म्हणटलें कोणा बगी तुमी इल्ली बिल्ली दवरनाका ती, कोणा बगी हें करनाका, मोस करनाका, चीट करनाका ती, बिकॉज एवरीबडी हॅज टू पे. तांकां कशें कशें एवरी थॉट आसा पळय इट रिजल्ट्स इन एक्शन. एवरी डीड रिजल्ट्स इन एक्शन. एवरी वर्ड रिजल्ट्स इन एक्शन. आतां कोणाक एक सादू संताक देवाक तुमकां संतर समलें करा, निंदन केलें तें पडटा ताका इमिजिएट ताका रिजल्ट मेळच ना. बट तागेलें तें संचितान तें जम जाता तें म्हण आमी बेस्ट कशें म्हळ्यार कोणालें हें नाशिल्लें तो भशेन बरें. हें संवसार बंधनाक कारण कसं म्हळ्यार कर्म आनी ताका कारण आमगेलो वासना. तो आतां तुमी कसं करतात म्हळ्यार ते डिजायर म्हणटा तें एलिमिनेटेड. मूळ समेत त्या वासना तुमी कटकोवन उडोवप. तो ताका म्हणटा ती खंयचो मनीस आपल्याक हेल्प करता तसो जाल्यार मात्र देव हेल्प करता. कोणाक देव हेल्प करता? खंयचो मनीस ताका तिचो हेल्प करूंक येता. आतां उदाहरण आमी परत साधन करून हें केलें मुखार केलें म्हूण देवान हेल्प केलें. नाजाल्यार देव हेल्प कर म्हूण तुमी कळ्ळें न्ही साधन जायना तें. फस्ट स्टेप आमी घेवप. मुखार वचा तुमी देव तुमगेलो मागशें आसा. राबिले कडल्यान देव तुमकां मागशें राबना. म्हूण ताका म्हणटा फस्ट स्टेप केन्ना आमी घेवं. कोण साधन करता, कोण प्रयत्न करता, तो प्रयत्नशील कोण आसा तागेलो आत्माच ताका सपोर्ट दिता. भितर बशिल्लो देव आसा पळय तुमगेलो तोच तुमकां मुखार वचून म्हूण दुखोवता. तुमी वचना म्हणटकीर तो तुमकां हें केलें तो मुखारी पिडयता. सो ताका म्हणटा ती हें परत बेसीक तुमी कशें करून घेवपा पयलीं हें परत मागीर ज्ञान. सो पयलीं तुमी आतां पॉजिटीव डिजायरलेस नंबिका तुमगे लायफ दवरून घेवका. सो तुमकां तुमगे वयर जर नंबिका ना जाल्यार कितलेय देवाला गेले तरी तुमकां कसलें प्रयोजन ना. आतां हांव सुमार आयकता 2-3 स्टोरी. आमगेले अंतर ना. आमगेले चड लोक कशें आसा की म्हळ्यार खंय वचनात ते. देव ना म्हणनात न्ही तांणी, देव ना म्हणनात बट खंय वचनात. बट अनफॉर्च्युनेटली खंय जाता म्हळ्यार आतां एक अशें घेया तुमगेलो कुलदेव म्हाळ आसा की खंयचें एक रामनाथ म्हणा, शांतादुर्गा कसलेंय आसूं. कुलदेवालो प्रसाद घेतला तुमी, देवान अशें दिलां तुमकां कर म्हूण घेवन
त्या सोडून अनेक देवालय वततो. असल मनुष्य कसं करतलो पळया तुम्ही. खंयच्या देवालय तो प्रश्न घेऊन देवान अशें कर म्हण हें जाता म्हण सांगितलं आसा. त्या सोडून अनेक देवालय गेले नंतर. आता बेसीक कसं नासता म्हळ्यार खंयचे देव आसूं तुगेले देवा सोडून कसं लायलो म्हण. आता गुरू जालें तुका तशेंच खंयचे गुरू जाल्यार ताका अनेक गुरू आसा म्हण कळ्ळें तो म्हणटा कारण कसं जालें गुरू ते वाचता आसता न्ही तुमी. हें बेसीक प्रिंसिपल आसा. सो ताजे खातीर तुमकां विश्वास ना, कुलदेवा विश्वास ना, खंयच्या देवा वयर नंबेक दवरताक विश्वास ना, आवय बापायर विश्वास ना, गुरू वयर विश्वास ना. तुमकां वयर ना, गुरू वयर ना, देवा वयर ना, खंयच्या देवा विश्वास ना तुमकां म्हण वयर येवचें कशें तुमी. सो ताजे खातीर आमी कसं करता काय म्हळ्यार स्वता जो पर्यंत तुमकां विश्वास ना तेन्ना खंय जाता काय म्हळ्यार त्या देवाला गेलो काम जालें ना, ह्या देवाला आयलो काम जालें ना, आनी देवाला गेलो मागीर खंयचो देव हेल्प करनाका म्हूण केन्ना एकल्या लेगीत धरता. एकल्या लेगीत धरना खंय जाता म्हळ्यार ताका एक कनेकर कायंडनेस म्हूण तागेलो आसा पळय न्ही तेन्ना तो म्हणटा हांव कसं तरी समथींग आय हॅव टू डू म्हूण. सो आमगेलें हें चड लोकांक स्टील प्रॉब्लम आसा हांगा वचचें थंय वचचें म्हूण. पूण ताजे खातीर कसं न्ही जायना ताका. एक तुमकां हो हेल्प करना तो आनीक देव तुमकां केन्ना हेल्प करना. देव वेगळे न्हय. तुमकां दिसता की रामनाथाला गेल्यार काम जालें माळशेला तशें जायना तें. गणपती जाल्यार गणपतीच्या लेगीत धरता तुमी. गणपतीक विचार कर कसं जाल्यार जायना म्हूण. गणपती जाल्यार काम जालें माळशेला येवन सांगचें न्ही हांकां. आं हय तें तुमी तांगेले लेगीत विचारता. हय बेटर जालें तांगेले विचारता. जाल्यार एक आसा खंयचे तरी तुका गुरू मेळ्ळे नंतर गुरू फायनल. तें एक लक्षांत दवरता तुमी. न्हय सांगलें तुमकां न्हय सांगलें आमची कशी गोश्ट एक वेळ गुरू मेळ्ळे नंतर तुमकां आतां तें एक फॉरन धर म्हण तुमकां हांगा आयलें. आतां हांगा आयले नंतर तुमगेलें पुरा की म्हणटा पळय ती तुमगेलें कील पुरो गुरू लेगीत आसता कळ्ळें. आनी आतां अनंत आनी गुरू वेगळे न्हय. आतां गुरू लागीं तुमी सरळ पळोवप कित्याक म्हळ्यार अनंत कांय तुमगेले डेली उलयना. आतां अनंतानी कसं केलें म्हळ्यार बोर्ड तुमकां आतां दाखोवन दिलें. हें देव तुमकां अनुग्रह करता म्हळ्यार कारण तें. देवान अनुग्रह आसा म्हण तें कारण काय म्हळ्यार गुरू लब्ध जालें. आनी तो गुरू कशें काय म्हळ्यार सादारण न्ही. आमकां तरी सादारण सेटल जालें ना न्ही. आतां मसलो लोकां लायफ कसलें जालें काय म्हळ्यार पाद पूजा करता आनी तुगेलें पुरो. भिक्षा पाद पूजा गेले कडेन आज थंय परत थंय आनी तुगेलें आमगेलें लायफ पुरो. आतां उदाहरण घेयात तुमी कितले लोक खंय कितले खंयचे गुरू तयार जाले पळयात. अध्यात्म दृश्टीन कोण तयार जाले की ना. आतां आमगेले गुरू जाल्ले पळय एकलो आपणें तयार केलें ताणें. तांगेल्या मनांतल्यान की 4 शिश्यां तयार करता म्हूण. ताका खंय मेळना ती म्हूण ताका म्हणटा ती गुरूस आर मेनी बट वेर आर द डिसायपल्स. तुमी हाडून दाखयात तसले डिसायपल कोण शिश्य हाडून दाखया पूण आनी ही विद्या अशी आसा की म्हळ्यार परत ट्रेजर न्हय तें अमूल्य निधी तें कोण कोणाक दिवचें जायना ती. असो पुरो आमी पुरो घेवन असो पुरो बुद्धी वचन कर्ट बुद्धी घेवन येवचें घेवन येवचें जायना तें शाश्वत जावपाक तुमी तसलें एक शाश्वत तुमगेलें तें क्वॉलिटीज उरता. हें परत जाता व्यापार पयशे मेळटा काम जाता तें म्हणटा पळय बट देवालें कांय घेवच न्हय आमी. देवालें खंयचें घेवं काय म्हळ्यार कोणालें कसं मेळना नंतर देवालें घेवं का मुक्त कोणाक दिवचें की ना तें देवालें मागता तुमी कळ्ळें. तो म्हगेलें काम जालें ना नोकरी दी आनी हें दी तें मागता न्हय. इनिशियली मागता तें वेगळें. सो तुमी आतां पयलें मन स्थिर करा. जालें की ना मन स्थिर. लास्ट इयर तशें म्हणलें. मागीर केन्ना तरी विचारलें आनी स्थिर जालें म्हूण. आतां बरें सांगात स्थिर जालें की ना. जाता आसा जाता आसा जालें ना न्हय कसलो प्रॉब्लम कसलो न्हय कंप्लीट म्हणजे क्वेश्चन मार्क कसले येता. आतां पळय मनच तयार ना न्हय. पळय फायनल येवचें थंयची स्थिर जालें की ना समज येना आन्सर. आतां म्हणटा हां म्हळ्यार इट्स अ गूड बिगिनींग.
बस ना ते म्हणकर गोष्टी कोण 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 ते हद हाड कपडे आता चपाती कशी पेट कशी करतात तशी सो चपाती जर लायक जाऊ करायला तर घालता वर करते ते करता आता ऐकून घेऊ का मागीर कशें सो मन स्थिर जाल्यार पण आमकां सर्व साध्य जाता. आतां आनीक सुद्दां कशें करता काय म्हळ्यार आतां तुमगे लागीं देह भावना आसा की दैवी भावना आसा. देह भावना आसा की पशु भावना आसा. हां पशुवृत्त आसा बेगीन म्हणल्यार म्हाका शेकड म्हणला आसा मनुश्य प्राणी मात्र येणार परत कशें आसा आमी दाळे सोडचे ताका शिकयत म्हणून कळ्ळें सुण्यान पळयलें तुमी न्ही कशें लागता म्हणून तशें मारलें मस्त पळयलें कळ्ळें म्हाका दोन गँग पळयलें ते आमगे लोटता आसता नाशे पळोवचें बरें आनी कांय समगेलें आतां तुमी देवा लेवल येवच केन्ना आनीक म्हूण ताचे खातीर म्हणटा म्हळ्यार तो कसो न्ही कर आमी ती द्वेश भावन दवरता म्हगेलो धर्म तो न्ही म्हगेलो धर्म कसो न्ही म्हळ्यार पयलो लोकांक प्रीच करची तो कसो न्ही घेवन बसोन आमी घेवचे ना कित्याक तागेलो कर्म ताका मार्क वय न्ही तें गूड ऑर बॅड वता ताका ते रिजल्ट मेळटा सो आनी तरी तुमी आनीक थोडें पशु भावना आसा म्हणून जालें आतां सद्यान तुमी कसो करता देह भावना बस मस्त दिवस काडनाका ताचे ताजे नंतर खंय दैवीक भावना येवका दैवीक भावना येवका दैवी संपत्ती जावका तुमगे कळ्ळें जावका दैवी संपत्ती म्हळ्यार गूण जावका तुमकां क्षमा दया हें पळय आसा पळय तशें पळय गूण तुमकां डेवलप करूं येवका ती दैवी संपत्ती आयले नंतर तुमगेलें साधन एक्चुअल स्टार्ट जाता ते गूण तुमकां इन्वेस्टमेंट आतां पयशे आसा म्हणून जालें ना बिजनस जायना तो पयशे विनियोग करता गूण आयले तुमगे लागीं बट ट्राय टू इन्वेस्ट इट ट्राय टू युटिलायज इट तेंचो विनियोग करता मुखार तुमी वतात. एक डाऊट आता क्षमा म्हणून पर्सनली कसं नाही केलं ऐकून कसं नाही केलं मग ना ते म्हटलं वय आतां कसं की एक हाजी भावनेन करेक्ट आसा म्हळ्यार गूड अभिमान तशें म्हणून बट तांत कसं ताजो कसो इनकॉरेजेबल एलिमेंट्स म्हूण आसा थोडो कशें ताका ते खाजेर कळटा हें करता ताजो कसलो गोश्ट त्या परें हें करता फायनली आमी एक लक्षांत दवरता ताका हांव म्हणलें आसा आतां हांव तें व्हड तें इश्यू जालें हांव तेंच्यार कडेन वाजयलें आसा कसो म्हळ्यार कोण गुरू निंदन करता ताका तुमी इवन इन्स्टिट्यूट कम करता व्हड डिस्कशन गुरू आसन बोधन करता किंवा परत हांव खंय वता आनी परत तें मेळत म्हाका म्हण ताका कसं म्हणटा की म्हळ्यार गुरू निंदन हें केलें तेन्ना तुमी जागो सोडका सेकंड तुमी डिफेंड करता थर्ड इफ इट कम्स टू दॅट ताका पेट्ट घालता आनी एक्स्ट्रीम केसीस अती जर जाल्यार आतां कृष्णान कसो केलें ताका मारलें केन्ना कृष्णान मारलें केन्ना ताका कितले वेळ सांगून ताणें अशें करनाका म्हणून घेवन तो तशें म्हळ्यार बरो ताका मारून अशें म्हणटलें म्हळ्यार तें वॉट इट शोज इज नॉट द एक्शन स्पिरीट म्हळ्यार गुरू जर कसं म्हळ्यार तुमी तें बंद कर म्हणटा कोण आसता कळ्ळें कोण तरी म्हळ्यार बंद कर म्हण आतां इट ऑल डिपेंड्स ऑन द सिच्युएशन कळ्ळें आतां समज जर आतां आमगेलो सपोजींग यू आर इन गूड रिलेशन आनी कोण तरी गुरू बघ म्हणटा तें उलोवना आतां तशा लोकां लागीं तूं उलोवन प्रयोजन ना तुमकां कळ्ळें तेन्ना मागीर तुमगेलें मनस्थिती हें जाता तें सोडचें तांकां तें इनकॉरेजेबल तें सुदारचें जात न्ही तें देवान सुदारता म्हळ्यार मे बी टायम मे कम ऑल्सो सांगचें जायना ताका एनीवे कळ्ळें तुमकां आतां आनी कशें म्हळ्यार कोण देव निंदन करता गुरू निंदन करता तुमी कसं करता म्हळ्यार थंय राब ना जाल्यार जालें जागो सोडचो आमी तो उलयता बसता कितलो उलयतालो आतां केन्ना गोश्टी आनीक आयकता म्हळ्यार उलयत न्ही तो तुमी रिएक्शन करता म्हळ्यार तूं उलयता तुमी तेंच्यानी जागो सोडता बेस्ट म्हळ्यार गेल्ले खाली जागो सोडचो बेस्ट थंय वचचें ना आमगेलें काम करता वचचें नाजाल्यार कमी करता घट्टी टीवी लावन बसता घट्टी टीवी लावन बसलें कळ्ळें कसं ना आयकता म्हाका दिसता पॉयंट क्लियर जालें तुमकां सो हें पशु भावना वचून देव भावना वचून दैवी भावना येवका लागीं दैवी संपत जावका आनी तें दैवी संपत जावन केन्ना तुमी प्रार्थना करता पळय तेन्ना ते देव आयकता म्हण आमी तें भजन म्हळें कितें व्याकुलतेने मी तूं अळविले तशें केन्ना व्याकुलतेन आमी देवाला प्रार्थना करता केन्ना तो देव आयकता काय त्या पर्यंत आमगेली प्रार्थना भायच भायर जाता
सो ती प्रार्थना बसलेला तो नाही येवका आनी आतां आमी देवान फुलाम करता कसं की म्हळ्यारी आमी प्रार्थना करना जाल्यार तिका देवान फुलानुकूल कोन्न दिलें देवाकूच तसो उद्देश कसो उद्देश बरो जाल्यार सब इवन तें सांगता म्हण ना देवान आतां पुरा हें पुरा सक्सेस की कसं जावकालें कसं की म्हळ्यारी देवाकूच आसा की हांगा कसं कमर्शियल मोटीव ना आनी हांगा कसं पुरा हाय फाय कसं ना पुरा मेगेल खातीर म्हण देवान कसं केलें की म्हळ्यारी कोणा जाय तांकां मातसो दवरून घेतलें तांकां डर्टी लॉट नाका न्ही आमकां नंबर घेवन आमकां कसं करचें पडलें फायनल करून जाता म्हळ्यार 1000 ते 5 लोक म्हळ्यार व्हड सो तशें फिल्टर जावन कसं उरता की म्हळ्यार आनी हांगा कशें जाता पंचायती करचो चान्स ना एन्जॉयमेंट खाण जेवणात कसं ना म्हण खंय वता ते तसल्या जाग्यार वच्चें न्ही लोकांनी पंचायत गंमत जालें जेवणाक जेवण जालें खाण जालें टायमपास जालो एक दिवस गेलो हांगा तशें ना प्रश्न ना ऑल सिरियसनेस हांगा सो तशें आतां कोण दोज आर सिरियस अबावट इट न्ही ते हांगा उरताची मागीर बाकी परत कसं करना हांगा थंय वचाचें सो आनीक लक्षांत दवरपाक म्हळ्यार अध्यात्म लायनान तूं मेगेल मेळून कसलें ना म्हण तुमी हें दवरा इवन हें ध्येय मेगेल न्हय हें वेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट देव कोणालें तुमगेलें न्हय आतां हांव म्हण तुमी बंद करतात हांव मेगेल म्हणटा आसता पळय हें बंद करा देह तुमगेलें न्हय घर तुमगेलें न्हय पयसो तुमगेलो न्हय तुमगेलें कसलें ना हें रियलिटी आमगेलें म्हण हें प्रपंचांत कसलें ना म्हण ताका म्हणटाची हें देह कशें की म्हळ्यार एक भाडें घर आसलें बरें देवान आमकां राबत्या दिलें हें कोणालें तागेलो मालीक तो आनी आमकां यूज करचें दिलें कसलें दिलें साधन एक दिलें देवान साधन करून घे म्हण देवान दिलें तें सोडून गेलें वेपार करता बस सकण वेपार करता साधन करचें काय ना सो हें देन आमगेलें न्हय आनी ताजें कसं करपाक म्हळ्यार देवान दिल्लें ध्येय आसा पळय ताजें पूर्ण प्रमाणे लाभ घेवंक आमी पूर्णपणे लाभ म्हळ्यार ताका हे घरान तूं राब म्हूण हें घर तागेलें देवा तुका हें दिलें हांवें तूं येवन राब म्हण काम जाल्यार देव आमकां घर नाका कळ्ळें तूं नाशिल्लें देव आमकां हें नाका खंय तें घर नाका आमकां सो तशें देवान दिल्या घरांत आमकां लोटलें देवा तूं राब म्हूण आमी प्रार्थना करता आनी तो कांयच देव आसा पळय तो राबता सो आजी हे आमी कसं देह नंतर ते लाभ लुकसाण आमी ती वयसून घेवका पडटा सो ताजे खातीर हाच्यान लुकसाण करून घेवनाका ती हाजें कसं करता म्हळ्यार तेजे बेनिफीट घेयात तुमी आनी मरताची कळ्ळें म्हण हांव केन्ना तें हें घेवन पडना विचार करना म्हणटकीर खांची कमी जावं हें कमी जावं हें म्हळ्यार केन्नाय जायच ना एक वर्स जाल्यार कमी जायना ती उरता तें तागेलें काम करता म्हगेलें काम हांव करता कित्याक म्हळ्यार खांय केलें म्हण कांय मरना मरचें आसल्यार तें कांय कोण कांय करचें ना म्हण ताजें कितें करपाक म्हळ्यार अती हें करचें ना तुमकां कळटा पूण म्हाका मातसो वेळ म्हाका कशें कळटा की कितले पर्यंत हांव तें रिस्क घेवं तितले पर्यंत हांव घेता हांव भिवन बसना केन्ना कळ्ळें हांव भिवन बशिल्लो आसल्यार कसलें करचें नाशिल्लें म्हज्या लायफान सो तुमी बेगीन भिवन बसचेना आनी देवाक संबंद आशिल्ले कर्म आसता पळय तुमी करचें कित्याक हें परत देवाक संबंद आशिल्ल्यांचें परत सर्व पयसो कसलें आसता परत तें तागेलेंच सो तुमी वेवस्थीत करा म्हण देवान आमकां हें देह दिलें कशें केलें वेवस्थीत हें उपयोग करा म्हण आतां सिंपल एक एग्जांपल हांव तुमकां दितां आज चेडवांक आमी पयशे दितात वय की न्ही तागेलें कर्तव्य कशें जालें चेडवान वेवस्थीत रुपयान यूज करता तें जाल्यार आज ती मेंटेलिटी ना हें परत कशें सांगून येवचें गूण न्हय तें आमी साना आसतना म्हळ्यार मे बी हांव तो 5ನೇ आसतना सुरू केलें मार्केटा वयचें सामान हाडचें पळय म्हळ्यार प्रॅक्टिकल एग्जांपल सांगता हांव तेन्ना 2 रुपया दिवचे म्हाका सांते वचून 2 रुपयान जाता आशिल्लें पुराय विकली रिक्वायरमेंट 2 रुपयान जाता आशिल्लें तांतूं वयल्यान मंडळीक सुद्दां हाडटा आशिल्लें आमी तांतूं 2 रुपयान हांव कशें करचें म्हळ्यार
50 आंगडी भोंवचे तो 3 आणे 3 आणे 2 आणे पर किलो म्हणत नाही. कोण बेगीन उण दितके पळोवचें तांतू 50 केलो म्हण पण दितलो तो ते कशाला करता अशी म्हणाली. त्यांनी एकलं मिठाई घेऊन येत आशिल्लो 1 आणे एक मिठाई मेळटा आशिल्ली ती खोबरेची ते खावच कितें हांव कसं कितें म्हणाली. बापेल पयशा कितें लॉस जावनी म्हगे थिंकींग तेन्ना बापेलान तूं तें दिल्लें प्रामाणीक हें न्ही तें मनांत मन सांगता म्हाका बार्गेन करून खावया म्हण ते 2 रुपयान हांव तांचो खायनाशिल्लो ते बार्गेन करून ते 1 आण करून हांव तशी एक मिठाई घेवन खाता तशें न्हय. हांव सांगता म्हळ्यार बापेन दिल्ले पयशे कमी गेले न्हय. आतां बुद्धी आमकां आसची पळयना किसका बाप का म्हणटा कोणाके पयसो म्हण कशें आसा तुमगेलो पयसो आसो तागेलो पयसो आसो विनियोग करतना तशीं करपा पडटा. आज आमी इतलो पुरो हें करतात कशें लायक म्हळ्यार ते कोणके दिले म्हणून बसून आमी फळार करचे न्हय. हांगा कोणके पयशे दिले म्हणून पुरो लग्जरियस लायफ लीड करचें न्हय. प्लेनार भोंवचें न्हय. म्हगेले पयशार हांव केन्ना भोंविल्लो ना. लोकल पयशार हांव भोंवना. म्हगेले पयशार केन्ना आसून हांव केन्ना लग्जरियस लायफ लीड केलें ना. आतां हांगा पयशे आसा म्हण हांव आय वील नॉट लीड इट. आतां हांगा प्रश्न कंजूस ह्या प्रश्न येना थंय बिकॉज आमी तें केलें ना लायफांत. सो आमगेलें तें मन एग्री जायना की तूं पॉश जिवन काडला की यू बी रेकलेस इन स्पेंडींग तसो पळय विचार आमी केना म्हूण तें देव तें पळयता. देवान पळयता कशें म्हळ्यार तेगेलो एटिट्यूड कसो आसा तें पळय तो कर्म देव पळयना. ताजे खातीर आमी हें पळय फायनल वॅल्यूज आसात पळय जिवनांत तें पळय कल्टिवेट करता डेवलप करता. आनी म्हाका दिसता देवान कसं कसून दिल्या हांव एक एग्जांपल दिलें पयशे आसूं हें आसूं वेवस्थीत म्हणून केन्ना म्हणटा आसता तें पळय कंजूसी हें हाजें म्हण न्हय. तुमकां नॉलेज उरता लोक कसो करता एडवांटेज घेता न्हय म्हण तुमकां टायम आसूं कसो सपोज आतां जीव देवान दिला टायम देवान दिला पयसो दिला देह दिले प्रत्येक तुमी टायम आसूं कसो आसूं ते वेवस्थीत यूज जावं तेचे प्रयत्न आमी करता. सो वॉट एवर गॉड हॅज गिवन वॉट एवर गॉड हॅज गिफ्टेड की कन्फर्ड आसा न्ही ते तुमी वेवस्थीत रितीन उपयोग करा तुमी. आनी म्हाका दिसता हातूंत इतलो पयलो केलो होड कसले ना. आनी हातूंत हांवें सांगिल्लें खर्चाच खंयचे आयटम ना आसकी मायंड तुमगेलें वय केलें मन तुमगेलें आसा खर्च खंय आसता तुमगेलें सो तें एक मनांत तयार केल्या पुरो तुमी आनी तें कसलें येना. सो कृष्ण परमात्मान उद्धवाक सांगलें अनेक मार्ग हांवें सांगिल्ले आसा कर्म मार्ग ते मार्ग हे मार्ग ज्ञान मार्ग जाल्यार तो म्हणटा भक्ती जर ना जाल्यार तुमगेलो खंयचे मार्ग उपयोग ना. पूण ताका म्हणटा ते श्रद्धा भक्ती समन्विता कर्म केलें की श्रद्धा भक्ती उरता तांत ज्ञान मार्ग जालें की श्रद्धा भक्ती उरता तांत. आनी तो म्हणटा केन्ना तुमगेलें हें पुरा साध्य जाता मन शुद्ध जाता. खंयचे मार्ग धरा तुमी मन शुद्ध जाता. ताच्यान तो म्हणटा अनेक प्रकार अनुभव जाता तुमकां इंडिकेशन्स. तो म्हणटा प्रमुख म्हळ्यार मन तुमगेलें डायल्यूट जाता. उग्र आशिल्लें मन डायल्यूट जाता. आनी मस्न सांगलें ताका म्हळ्यार भक्तालें लक्षण कशें म्हण आनंद बाश्प मुख प्रसन्न जावचें हूम येवची रोम हें जावचें जाल्यार तांचो रोमांचन तें बरें आसा. इम्पॉर्टंट थींग तांचो कशें म्हणटा म्हळ्यार तुमगेलें मन डायल्यूट जाता फगूर जाता. दुसरो इम्पॉर्टंट कशें म्हळ्यार तुमगेलें स्थैर्य वाडटा मनोबल वाडटा. आनी म्हाका दिसता तुमगेलें पळय आतां इंडिकेशन आसा पळय मन तुमगेलें डायल्यूट जालें मायल्ड आसा. कोण उग्र ना आसा की कोण भितर उग्र ना. उग्र आशिल्ले परत सौम्य जालें उग्र शुद्र देवता आशिल्ले पळय परत सात्वीक देवता जालें सुरू आतां. तिसरा कशें की म्हळ्यार तोंडाचें कॉम्प्लेक्शन प्रसन्नता तें चेंज जालें. आतां हांव पळयलें कितके लोकांक कशें एक आशिल्लें आज एक भरवस आयला. आनी जिवनांत इम्पॉर्टंट कशें की म्हळ्यार भरवस आय कॅन लीड आय वील फायट तसो परत एक भरवस आयला. सो कृष्ण म्हणटा अनेक लक्षणां आसता की भक्तालें हें 3 लक्षणां म्हत्वाचें म्हूण ताणें सांगिल्लें आसा. मुखार उद्धव म्हणटा आसा कृष्ण परमात्मा तुवें ध्यान बरें सांगलें ध्यान करता म्हूण तुगेलें तें कशें करचें म्हूण तेन्ना ताणें पयलें सांगिल्लें आसा
एकदम वैरी नाही, एकदम सकल नाही, समतळ असे नाही. तर भगवद्गीतांत कृष्णान ते परत सांगितलं असा प्राणायाम कशें करता म्हणून तशें करून तशें करून घेवन कळ्ळें आनी ताणें कशें म्हळ्ळें कृष्णान 3 वेळ प्राणायाम करचो प्रयत्न केला. त्रिकाल आतां आमी त्रिकाल संधी करता न्ही ते वेळ करा आनी एटलिस्ट 10 टायम करा म्हण 10 टायम्स तुमी प्राणायाम करचेक प्रयत्न करा म्हण. सो मागीर ध्यानाच्या प्राणायामाच्या परत ताणें सांगिल्लें आसा तेन्ना तो कसो म्हणटा म्हळ्यार मुगेलें रूप ध्यान करता तुमी चित्रांत कसं करा म्हळ्यार मुगेलें रूप आसा पळय खंयचें करात तुमी तुमकां इश्ट देव आसूं कसले आसूं तें हाडा सगळें खंयचें तुमकां गणपती खंयचे आसा खंयचें चलता बट एकच हाडका आज गणपती फाल्यां मारूं तशें करनाका खंयच्या तरी एक देवाक तुमी फिक्स धरचें आनी तें मनांत तुमी हाडचें. आनीक तो कसो म्हणटा म्हळ्यार हें साधन करतना तुमकां सिद्धी गिताची मागची पडनाका म्हूण पळय म्हाका सपनांत दिसलें म्हाका हें जालें हांव उलयलें खरें जालें म्हाका काली कळ्ळें हें पयलें मनां येवनी आमकां मस्त जालें आमी कोणाक सांगिल्लें ना तें सांगता म्हण गरज ना तें नॅचरल तें पळय. सो हांगा तूं साधन करतना अनेक प्रकार अनुभव येता तुमकां तें पळय टमटम करता वचनाका हें म्हणून नॅचरल आनी कोण ताची मागशी वता पळय तो हांचो मागशी पडटा तो मुखार वचचें ना ताका. सो तुवें तशें कर म्हूण तो उद्धवाक सांगता आसा. आनी उद्धवा ध्यान केन्ना परिपक्व जाता पळय तेन्ना हांव आनी तूं सपरेट न्हय म्हूण तुका भावना येता. परिपक्व स्टेजार खंय जाता म्हळ्यार आय एंड माय सेल्फ एंड गॉड युनायटेड वी आर वन तांचें सपरेशन फिलींग येना. आमी ते वासुदेवा कृष्णाक भितर पळयतात आमी अशें करून म्हणटा कशें म्हणटा ते हांगा आपूण कसले तुमी मसलो कगूत ना कॉन्सिक्वन्स आपूणटाचे देवा पांय पडले अशें करता म्हण हांगा आसा म्हूण देव थंय आसा हांगा आपूण हांगा आपूण म्हळ्यार हांगा आसा म्हूण म्हणटात हांगा आपूण सांगतात पळय आपूण सांगता म्हण हांगा देव आसा म्हूण तें नोईंगली ऑर अननोईंगली आमी ते परत प्रकट करता आसाची. सो हांव आनी तो सपरेट न्हय म्हूण तुमचें फिलींग येता. आतां तुमकां सपरेट म्हूण आसा की तुमगेलो देव आसा म्हूण आसा जालें की येना आसा म्हूण आसा आनी लडच कसलें मध्ये मध्ये हो ना. बेटर डावन जाता जाता तुमकां म्हळ्यार हें परत प्रोसेस न्हय तो 1-2 दिवसांनी जावचें न्हय तो पळय हें रियालिटी केन्ना कळटा मनशाक तेन्ना दोळ्या उदक येता दोळ्याचो आनंद अश्रू म्हणटात. आतां दुखाचे अश्रू म्हळ्यार संकट आनी कसं की एक ताज्यान येता बट लेटर येवचें आतां आमकां अश्रू केन्ना येता म्हळ्यार देवाल एक महिम पळोवन देव कितलो कायंड आसा पळय कितलो व्हड आसा तें आमकां अश्रू येता. हांवें तापच लायला म्हण पोटा दुखलो म्हूण दोळ्या उदक येना हें दुखलें म्हूण म्हाका दोळ्या उदक येना कळ्ळें. एक कशें येता म्हळ्यार देवा कशें करचें तुका हें प्रस्न येता आनी हें दूख आसा पळय हें पिडा खंयसर येना. मुखार कृष्ण म्हणटा उद्धवा तूं कसं कर म्हळ्यार नगेल वैरीच मन केंद्रीकृत कर म्हूण हांगा थंय पळोवं नाका खंय कर कळ मन मगे वयलें केंद्रीकृत कर आनी तो म्हणटा तें साध्य जावं काल मुख्य प्राणाल प्रसाद जावं का तुका म्हूण कोणालो मारत येयलो म्हूण पळय मारुती सोडचें मुख्य प्राणाल प्रसाद ते बरें घेवं का तुवें तागेलें तेन्ना अनुग्रह तेन्ना तुगेलें स्थिर जाता. मुख्य प्राण प्रसाद जालें ध्यान सिद्धी प्राप्त करून घेतो ताच्यान तुका अणिमादी सिद्धी अष्टसिद्धी म्हणटा ताका तें सिद्धी प्राप्त जाता. जाल्यार तो म्हणटा अयोग्य आशिल्लो मनुश्य ध्यान पळय केलें तर ताका सिद्धी प्राप्त जाता जाल्यार तागेली सिद्धी आसा पळय ती तामसीक सिद्धी आनी सात्वीक लोकांक सिद्धी आसा ती सात्वीक सिद्धी. सिद्धी परवा लोकांक मेळटा साधन केलें ना रावणाक मेळ्ळें न्ही रावणाक मेळ्ळें ताणें तपस केलें न्ही जाल्यार प्रयोजन कशें जालें. मारुतीन केलें मारुतीन कशें केलें परवा लोकांक यूज केलें तें रावण कोण पूजा करता कोणें करना ईश्वर मेळ्ळो आत्मलिंग मेळ्ळें कोण पूजा करता कोणें करना रावण म्हणटा तशें कोणें नांवां दवरनाय कोणें रावण दवरलें की ना मारुती दवरता ना मनोज म्हणटा ते आंजनेय म्हण दवरता ती तशी आतां कुंभकर्ण म्हण कोण नांव दवरना
कुंभकर्णावरी म्हणटा कुंभकर्णान दिता हां तितलेंच जाल्यार कुंभकर्ण म्हणून कोण नांव दवरना वयकेन तो मनीस पळय न्ही दवरना कित्याक म्हळ्यार इट रिप्रेजेंट्स बॅड इविल म्हणटा न्ही इट रिप्रेजेंट्स हय तशें से उद्धवा अपरोक्ष ज्ञानी खंयचे प्रकार अधिष्ठानाचेर भगवंता रूप ध्यान करची आनी ताका खंयची सिद्धी प्राप्त जाता ते कितले प्रकार सिद्धी प्राप्त जातात तें तुका सांगता म्हणटा सो उद्धवान प्रश्न घाला खंयची खंयची सिद्धी प्राप्त जाता तें पळय आतां देव म्हणटा तुका तें पळय हांव सांगता म्हणून अणिमादी सिद्धी तें पळय कळटा तुमकां योगांत पळय आसता तें अनुस्मरण म्हणून धारण भावांत पारंगत आशिल्लो अपरोक्ष ज्ञानी सिद्धी 18 प्रकार म्हणटात तांतू 8 इम्पॉर्टंट मागीर तांतू तांणी 8 सेपरेट केले तें स्वाभाविक सिद्धी म्हणटात टोटल 18 ऑफ वीच 8 स्वाभाविक सिद्धी म्हणटात तांणी तांतू अणिमा महिमा आयज ते योगांत कांय व्हड न्ही तें लगिमा प्राप्ती प्रकाश्य वशिश्ट इशित्व प्राख्याम्य हें परत तांणी लिस्ट केल्लें आसा मातसो आमी डिटेल वचका म्हणना आतां उदाहरण जर घेतल्यार शरीर एक वेळ हेवी जाता एक वेळ लायट जाता मना शिल्पल खर जाता एक वेळ मनांतल्यान उम येता तशें अनेक प्रकार मुखार जावचे परस कळटा ताका पिक्चर येता येता हे अनेक प्रकार सिद्धी तांतो म्हणटा इतरय 18 सिद्धी आसा म्हूण ते आमी लिस्ट करता म्हणना जस्ट हांव सांगता अनन्यत्व दूरश्रवणत्व दूरदर्शन मानसीक वेग कामरूप सिद्धी परकाय प्रवेश शंकराचार्य सिद्धी ते मला ज्ञानेश्वर महाराज जाले परकाय प्रवेश स्वेच्छामरण इच्छामरणी म्हणटा न्ही तेन्ना जावकले तशें ताका इच्छा जाल्यार मरता नाल्यार मरना तो भीष्माचार्य कशें म्हणटा स्वेच्छामरण देवता सहित क्रीडा तांगेर क्रीडा खेळचे ती एक सिद्धी देवला बट उरचाण संकल्पानुसार सिद्धी संकल्प प्रसिद्धी जाता तुमकां कसं करता तें सिद्ध अप्रतिहताज्ञ सिद्धी त्रिकाल ज्ञान भूष भविष्य वर्तमान ते ज्ञान आनी 12 ते 17 लिस्ट केल्लें आसा ते सिद्धी सूर्य जल विषादी आशिल्लें हरी ध्यान करतले अग्नी जलादी शक्ती स्तंभन करचें जलस्तंभन पुरो म्हणटा पळय तें स्तंभन तसं तो जलांत बसता कितें कांय ना कितके वर्स बसयत ताण दुर्योधन वचून बसयत पडला ताका ती सिद्धी आशिल्ली जाल्यार हाणें कशें केलें भिमार आसा पळय ताणें अशें डायलॉग मारले की भितर ताका उज जायले उदकांत बसोवन ताका भिमार डायलॉगान ताका भितर उज पेटले की ताच्यान धांवन आयलो तो वयर म्हळ्यार भिमार कशें सो हे प्रकार सिद्धी सांगितलं